अरे बाबा पयरे खंय पावलो मी खंय पावलो मोरचे काळ भैरव मंदिर हा काल भैरव आयज काल भैरवची अस्तकम आयज जो काळ भैरव जयंती जयंतीचा दिसा तुमकां सारखे दाखयता हे आमचे भाई लोक आमचे मोरजेचे हे फुडल्यान सगळे पळय हे आमचे भुरगे ए राव हांव तुका मेन तुमकां आमची बायलां दाखयता आमचे ब्या मातशें अरे मातशें बायलांक दाखय रे मातशें भले पळय तोप बी खंय आमचे हे पळय आमचे तोप हा पळय सगळे देव बरें करूं तुम्ही इतले बरें रांदले आमकां सगळ्याचे व्यवस्थित जाले आनी केन्नासून रांदता काय म्हणटा तुमी आतां हा हा सकाळीसून कितल्यांक सुरवात केल्ली हा नो तुमचें नांव काय म्हणलें बी सांग आतां कितें लसपा कितें तुका आतां पळयता पळय आतां समज 100 लोक पळयता आतां हा होय पुढे ओय अरे देवा तुमचं नाव काय म्हणले अपर्णा करपे पे पुरियो सगळ्यो अपर्णा करपेन काढले पे ह्यो पुरियो सगळ्यो अपर्णान काढल्या हा जावं तुमचे सदां बेसांव पडून हा हे सांगा बरें 2 गोष्टी सांगा आयचो दीस कोल्लो म्हणून सोबरता तुम्ही बिचे सांगा रे होय होय आणि तुम्ही केन्नासून कामाक लागले सारखी सांग सकाळसून होय न्हू होय इतले कोण लेट येयलेले म्हाका सांगा आतां आनी हे खावपाक येयले पळय जावं साहेबा बरें देव बरें करून तुम्ही येवकार दिलो म्हणून सारखे व्यवस्थित जालें आतां जेयता हांव सद्याक जेवणूच घेवन जेयता हांव थालीच घेवन बसता थिंगा म्हाजे साहेबा थाली घेवन मातसो हांव एक हातीन मोबायल तर तूं म्हाका जेवण घाला घाल हांव मातसो वयता पयलो वयता कितें रे पुरो चूड जालें घाल तूं घाल पयला मरे हे आमचे मरे हे कितें हाडा आमचे हे आमचे गोंयकारपण सारकें हाडा मरे सारकें मरे भाई हा घालता काय घाल पुरो तेका जेवण पयला मरे खंय वच तुमी जेवणाक तुमकां उणें पडना आमचे गोंयांत जाणा मरे हे आमचे मोरजे पावला आतां पुरो म्हाका थोडेच घाल चड जालें म्हणटा म्हणून रोज घाल मातसो थोडोच घाल सायडीकूच घाल चड घाल नाका आतां पुरो चड जालो हे कितें सासवां आख्खो दीस आसतलो जेवण कितल्यांक मागीर थोडे घाल म्हाका थोडेच घाल सायडी पुरो होय न्हू पळय कितलें वाडलें बरें हेंच्यांनी सायबा म्हज्या पुरो एक पापड घाल एकूच पुरी घाल म्हाका पुरो जाली होय पुरो सुबेज जाली आनी हें दी म्हाका देव बरें करूं तुमकां चड आनी चड आई कितें गे देव बरें करूं म्हणटा पुरो चड जालें पळय रे थाली पळय रे म्हजी थाली पळय रे नशीब जाय रे म्हाका गोंयकारान व्हरलें खावपाक तुमकां नशीब जाय म्हणटा हे भायले गांवांनी आतां रुची काडपाक हेंकां म्हणटा नशीब जाय ohलें जेवपाक सारकें मगे बरें देव बरें करूं बरें मोगाल गोंयकारांनो आतां तुमकां सांगून हांव खोबरो जाम जालो आतां खाता मातसो सारकें बरें